जेसू कोरतालो तितले विशी सोगल्यांक अजाप दिसताली। तेन्ना ताणें आपल्या शिशांक म्हणलें, तुमी ही उतरां गोट मोनान दवरात, मनशाचो पूत मनशाच्या हातांत पोटचो आसा। पूण ताणें सांगलें ते समजले नात, तर ताचो ओर तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानाक ते लिपोवन उरलें। आनी त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारुकूय तांकां भंय दिसतालें।